माय युट्यूब फॅमिली, कशी आहे तुम्ही? आज समजता तुमी सगळी बरी आसतली न्ही. हॅपी संडे तुम सगळ्यांक म्हणटा. होय. आता आमी मिसासून आता येयले घरा आमी आनी आता चोया आता फुडले जे कितें आहा ते प्रोग्राम आमचे करपाचे म्हणटा, रांदपाचे बिनपाचे आनी कितें प्रोग्राम तुका मागीर अपडेट करीत रावताय म्हणटा आमी. ओके, गुड मॉर्निंग. तर कशी आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळी बरी आसतली म्हणून. आणि हो पात्रांनी माझे कॉपी मारूंक सोदता, तुमकां कळला आसतली न्ही. गुड मॉर्निंग माय युट्यूब फॅमिली करूंक लागला तो आजकाल म्हाका कॉपी मारूंक लागला तो पात्रांव. होय, सारकें येता. तर हा आमची धाकटीशी आसूं पूण आमची ती. ओके. आनी हे हांव कितें सांगतलें म्हणल्यार पात्रांवान सांगलें ऑलरेडी की आमी न्ही मिसासान येयली. ओके. आनी येवन न्ही आतां हिंगा सगलो पसारो पडला. तर किचनान पसारो, माळ्यार सगलो म्हणलें मातशें मॅस हा क्लिनींग करूंक जाय आज. काल करूंक ना, तर आज मातशें क्लिनींग करुया म्हणटा. तर स्टिशापलाक लायला थिंगा, तांकां सांगला तुमी वयर चोवन घे आनी हांव हिंगा किचनान चोवन घेता. आनी पात्रांव आमचो न्ही मातशें आतां लिवींग रूम बिणी चोवन घेतलो, मातशें वॅक्यूम बिणी मारतलो. तो सगळीं मेळून न्ही मातशें क्लिनींग कोत्ताय आनी मागीर तेजे उपरांत चोवपाचें. आनी सायड बाय सायड हांव हेंय करपाचें आहा, म्हणजे कुकींग. आनी चिंता आज न्ही कितें करूं म्हणून. तर अशें चिंतूंक लागला म्हणल्यार फीश कितें कोत्ता म्हणून. म्हणल्यार फाल्यां इश्टीच्याचो बर्थडे आहा न्ही, तर फाल्यां मागीर चिकन बिणी खातलीच. तर आज न्ही अशें कितें म्हणजे मनात तें जालो अशें. तुजे मनान कितें जालेलें मिन्स फिश आयटम आनी कितें करपाचें मिन्स मीट ओ चिकन तसलें नाका, म्हणल्यार फाल्यां खातलीच न्ही. म्हणजे मतीन तशें आहलोलें, तें म्हणजे मतींतलें सांगलें. वय वय म्हाका सगळें कळटा कोणाच्या मतीन कितें चलता तें सगळें कळटा तेका लागून. ओके. आनी हें आतां चयता फ्रिजीन कितें आहा म्हणल्यार खंयचें नुस्तें एवेलेबल आहा आनी त्या हिसपान न्ही काडून आतां दवरता उदकान घालून. आनी तेन्ना मसूर क्लिनींग करून घेताय. आनी मागीर तेजे उपरांत रांदपाचें. आनी रांदले उपरांत न्ही मातशें आमी भायर वचूंक सोदताय आनी ते खंय वयतायचे मागीर तुमकां वयता वयता सांगया म्हणटा न्ही रे. हय. तर चलाय गायज, आतां आमचे स्टिफन पात्रांवान न्ही हिंगा बरें वॅक्यूम मारून घेयला. ओके. म्हणल्यार सें दिसता आसतलें तुमकां. म्हणल्यार आमचें लिवींग रूम न्ही बरें आतां क्लीन जालां. म्हणल्यार हिंगाय मातशें क्लिनींग बिनींग केलां. ओके. आज न्ही हांव कडी करपाचें आहा मातशें डिफरंट. म्हणल्यार कितें कोत्तलें जाणा, हांवें तुमकां ही फीश दाखयलाचे ते पयलीं हांव फ्राय कोत्ता आनी मागीर न्ही कोडीन सोडटलें. ओके. तर तशेंय न्ही बरें लागता केन्ना केन्ना केल्यार. तर तेल हा पळय बरें गरम जाला आनी आतां हितून सोडटा आमची फीश. हितून एकले सगळे पीस घेयला हांवें. म्हणल्यार एकले आसताय ते तेमी खायनाय आनी वयल्यान तेमी कोळीचेय खायनाय. तर हे म्हाका आनी स्टिफनाक लागून. ओके. ते गायज आतां जावंक लागलाय करेक्ट 1 o'clock आनी आमकां आतां हे बेगीन रांदप बीन करून भायर वचूंक जाय. म्हाका आनी स्टिफनाक देखून न्ही हांव मातशें फटाफट रांदून घेवंक लागला. क्लिनींग तर सगळें जालें, आतां खाली रांदपाचें उरलां. हें जाता तशें न्ही मागीर आमी निपट्टाय म्हणलें. ओके. आतां बरें भाजून घेया. अशें लायटूच भाजून घेतलें, चड भाजची ना. म्हणल्यार कोळीन घायले उपरांत न्ही शिजपाचें आनी तें म्हणून. तर हाफ डन अशें फ्राय करून घेता. ओके. आनी भायर न्ही ते पावस पडूंक लागला तर सगळें वेट हा. ते गायज आमची कोडी न्ही हिंगा रेडी हा. ओके. आनी बरी जाला ती दिसता आसतली न्ही तुमकां. म्हणल्यार हांवें फीश बिणी फ्राय करून घायला न्ही हितून, तर बरो टेस्ट येयला कोडीक. ओके. आनी आतां हिंगा आमचे रायसूय रेडी जावंक लागलाय. म्हणल्यार जालें तें ऑलमोस्ट रेडी. आनी मातशें रावन कोत्ता आमची फिशूय फ्राय, म्हणल्यार फ्राय फीश करपाचें आहा न्ही हेजे बरोबर. तर ती आतां करुया म्हणटा. ओके. तर हिंगा आमची रवा फ्राय बरी जावंक लागला. ते गायज मस्त एकदम बरी सोडसोडीत अशी क्रिस्पी अशी. ओके. ते बरें फ्राय केलाय तेका हांवें आनी आतां टर्न करून घेता आनी दुसऱ्या सायडीकूय जावंक घ्या म्हणटा. ओके. ह्याय म्हणटा जेवणाक आज बरी शीत कोडी हा न्ही रे पात्रांव. आमचो स्टिफन पात्रांव न्ही त्या सायडीक कितें करूंक लागला तुमकां दाखयता म्हणलें. ओके. कितले बरें डीश करूंक लागला, म्हणल्यार सॅलड करूंक लागला. कितें रे सॅलड मास्टर. सॅलड मास्टर. एक कुकंबर सोलून सॅलड मास्टर जाला. तू बरो हा पात्रांव. हय.
आणि करून घालू. होय सॅलेड करूंक लागला तो म्हणल्यार तो कुकंबर आसलेले न्ही फ्रिजीन ते काडलाय आणि कुकंबर कातरचो हांवें तर कातर म्हणलें तर आता कुकंबर कातरले उपरांत न्ही जेया म्हणटा ओके आणि मागीर जेवनूच वचया आणि काल तुमकां हांवें दाखयलेलें न्ही आमचो स्टीफन पात्रांव पयलीं खंय रावतालो तो तर तेजे थिंगा वचून न्ही मातशें पयलींची मेमरी रिफ्रेश जाली न्ही रे म्हणल्यार तो पयलीं कोणाचे बराबर रावतालो न्ही सो तेमी आतां थिंगासल्यान मूव जालाय नाजाल्यार आमी थिंगा वयता आसलेले मेळूंक म्हणल्यार लास्ट टायम आमी जेन्ना गेल्ले ते जायते वर्सां पयलीं तेन्ना तेंचे गान गेलेली आमी मेळूंक तेमकां न्ही रे होय थिंगा मातशें मार्केट भोंवलेली मागीर तेंचे गान गेलेली तेमकां मेळून येयलेली पूण आतां तेमी थिंगासल्यान न्ही मूव जालाय आनी खंय गेलाय तेमी म्हणल्यार तेमी म्हाका दिसता लेस्टर गेलाय न्ही रे होय ते गायज आतां न्ही टेबल हिंगा आमचें लागला ओके आणि ते तेजे सॅलेड्स हे स्पेशल सॅलेड स्टिफनान केला ते ओके म्हळ्यार कुकंबर ओके आणि ही आमची फीश करी यमी फीश करी से बरी दिसता न्ही टेम्पटींग आणि हे हा आमचे फीश फ्राय रवा फीश फ्राय बरें केलाय न्ही तेका क्रिस्पी अशें ओके तर आतां बसताय आणि एन्जॉय कोत्ताय म्हणलें हे ब्लेसिंग रायलो से ये म्हणटा जेवपाक होय याय जेवंक याय ओके आमचे सिंपल आणि स्पेशल सिंपल बट स्पेशल मील एन्जॉय करूंक याय म्हणटा ओके चल बस जे हांव स्टिशाक घेवन येता म्हणल्यार आपयता ओके यम्मी गायज बरें आहे म्हणटा टेस्टी हा होय कोडी बरी आले आणि नुस्त्याक बरें फ्रेश आहा म्हणटा हां ओके आणि आमचे पयलीं एकूच पाटी जेयता आणि थोडे टायम पयलीं ते आतां 2 पीस न्ही पिझ्झाचे खावन गेला म्हणल्यार काल राती आमी पिझ्झा पाटी केलेले तर 2-3 न्ही पीस उरलेले तर आतां ते खावन गेला आणि आतां ते सुसेगाद जेयतले इतले बेगीन तो कांय जेवपाचें ना ते ओके देखून हांव स्टिशा आनी आमचो पात्रांव आमी तिगांय एन्जॉय कोत्ताय म्हणलें आतां निकोळ्ळाय गायज ओके आणि पावस न्ही बरोच पडूंक लागला देखून आज सोत्रीची गरज पडला आमकां नाजाल्यार भिजतली न्ही सगळी आणि वारेय मारूंक लागला ते बरेच गेले ब्लॉगान हांवें तुमकां सांगलेलें न्ही की म्हाजे तकलीन कितें येयला म्हण त्याक गिफ्टाक कितें दिवपाचें तें तर आतां थिंगाच आमी वचूंक लागलाय तर तुमकां दाखयता ओके थिंगा पावले उपरांत म्हळ्यार हांवें कितें चिंतलां तें आज रश न्ही बरीच आहा आनी आमचे स्ट्रीटूय न्ही बरेच बिजी म्हणल्यार आज हे आनी दिवाली म्हणून होय थंडी आहा आणि पावसूय हा बरोच आणि आज दिवाळी म्हणून सारखे स्ट्रीटूय बिजी हा कारण आज संडे हा न्ही तर आनी बिजी प्रायमाकूय येयला अशें गायज तर पात्रांव सांगता एक ग्लॅन्स मारता कितें म्हणून तो म्हाका न्ही टेम्पटेशन दीत रावता एक पाटी हांव गेलें न्ही मागीर कितें ना कितें घेवनूच न्ही पडटलें असली खबरो ते गायज आमी हिंगा येयले ओके अशें म्हणटा भितर तर हांवें कितें चिंतलां जाणा स्टिशाक अशें बारीकशें न्ही चेन अशी दिवंक से गायज आणि आमी न्ही कन्फ्यूज जाय म्हणल्यार खंयचें घेवंक जाय खंयचें ना कांय कोणना अशें तर हिंगा बरी आहायचे तर आतां एक फायनल केला गायज आमी आनी आतां बिलींग कोत्ताय ओके And did you want that gift wrap at all for an extra £5? येस प्लीज येस जे गायज ही आनी आमकां फ्री मेळ्ळा म्हळ्यार ओवर £69 स्पेंड केल्यार न्ही आमकां हे ज्वेलरी बॉक्स फ्री मेळटा हूंय तर एक घेयला हांवें म्हळ्यार हे पिंक कलराचे आहा ओके तर आनी आमची गिफ्ट हा हिंगा तो आतां तेका गिफ्ट रॅप करूंक सांगला हांवें And you could put her birthday in there. You could put your daughter's birthday, and then around her birthday, you should get a little discount come through your email. ओके तर आतां ते गिफ्ट रॅप करूंक लागला गायज आनी ताका सांगलें मातशें न्ही एक पाटी दाखय म्हणून म्हणल्यार म्हाका तुमकां दाखोवंक जाय न्ही म्हणून Yeah. Cool. Like that then. आमी न्ही हे चूज केला ओके बरें दिसता न्ही तुमी सांगा एक कॉमेंटान ओके तुमकां कशें दिसलें तें म्हळ्यार हे सिल्वर हा आनी स्टिशाक न्ही सिल्वर लायक म्हळ्यार सिल्वराची न्ही चड घालता ते ज्वेलरीज ओके तर ताका बरें लागतलें फॉर शुअर तर आतां ते गिफ्ट पॅक करता Who's that video for? Are you going to be posting that or sending it to someone? Actually this is my YouTube channel. Oh my gosh, that's nice. Do you want to write it down for me so I can check it out? Yes please, yeah. तर म्हाका न्ही
subscribe for me, okay? गाईज आमी हिंगा न्ही गिफ्ट घेवंक येयलेली तो ते विचारूंक लागले हांव शूट कोत्तालें न्ही विचारूंक लागले कित्याक शूट करूंक लागला तुजें कितें कोणाक धाडूंक जाय कितें म्हणून तर हांवें सांगलें ना म्हाजें न्ही यूट्यूब चॅनल आहा तर सांगूंक लागलें म्हाका न्ही तुजें चॅनलाचें नांव बरोवन दी आय चॅक इट आवट म्हणटा तर ओके म्हणलें आनी सबस्क्रायबूय कर म्हणलें ओके तर एक सबस्क्रायबर मेळ्ळा तें म्हाका विथ द गिफ्ट ओके से हॅलो Hello. Those are your receipts. Would you like them in the bag or would you like to hold on to No, them? we can take it, yeah. Thank you. That's all them for you. Okay. Oh, there are two of them. Yes, they've got in their jewelry boxes. Woi. Have a lovely day, guys. You too. Thank you. Bye-bye. Bye bye. You too. Bye. Nice meeting you. बरे लागले जाणा ताका मेळून हां बरें न्ही बरें चेडू एट लास्ट प्रायमाकान येयलीच आमी आनी स्टिफनान एक आपल्याक लागून हुडी घेयला आनी हांवें पोत्तून आनी एक टॉप घेयला कितें करपाचें पण हांवें सांगलेलें की वयची न्हू म्हणून पूण घेवन येयला म्हाका पॉसिबली हिंगा प्रायमाकान आनी येयले उपरांत आनी मागीर खाली हातुडी वयतली कितें ना कितें घेवनूच वयतली न्ही तर तशें तर हांवें घेयला आनी तो आतां न्ही थिंगा बिलींग करूंक लागला आनी हांव हिंगा अशेंच पासूय मारूंक लागला टायमपास आनी न्ही प्रायमाकांनी बरे बरे कलेक्शन्स येयलाय गाईज ओके तर ते म्हणटा प्रायमाकान वचून म्हणल्यार कोण हिंगा युकेन हायचे तेमी एक पाटी पासोय माराय म्हणटा प्रायमाकान कित्याक की न्ही बरे बरे येयलाय आनी केन्ना आसताय केन्ना आसनाय न्ही तर जेन्ना आसताय न्ही तेन्नाच मागीर वचून हें करपाचें एक्सप्लोर करपाचें ओके देखून सांगता तुमकां हांव ते आतां बरे बरे हाय न्ही बरे बरे दिसूंक लागलाय न्यू कलेक्शन आनी थोडे दिसाच्या उपरांत येयल्यात न्ही मागीर हे आसतलें नासतलें तशें हें आसना फिक्स आसना म्हणून जायते कलेक्शन्स येयलायचे दाखयता तुमकां पात्रांव येता मुसोर न्ही मातशें हिंगा टायमपास कोत्ता आनी तुमकांय दाखयता म्हणलें कितें कितें कलेक्शन्स येयलाय ते प्रायमाकान ओके से विंटर वेअर न्ही जायते येयलाय आनी बरे बरे से दिसता आसतलें न्ही आनी हांवें खंयचो घेयला से तुमकां दाखयता राव थिंगा वचया म्हणटा हांवें न्ही हिंगासल्यानूच खंयसान तरी इकोल्ला तो खंयसान उकोल्लो तो दिसना असो खंय गेलो तो थिंगा हाचे चे गाईज म्हणल्यार घरान आनी असून कितें दाखोवं न्ही थिंगाच दाखोवन सोडटा म्हणल्यार हांवें हितूंतल्यान घेयला एक पीस ओके बरो दिसता हो म्हणल्यार गायले उपरांत न्ही आनी बरो दिसतलो म्हणून हेका अशें हें आहाय म्हणल्यार सिक्वेन्सीस आहाय बारीक बारीक आनी बरो आहा म्हणल्यार विंटराकूय बरो आहा आनी अशें मातशें न्ही ग्रँडूय आहा म्हणल्यार सिक्वेन्स हाय न्ही म्हणून तर हो एक घेयला आनी पात्रांव आपल्याक लागून एक हुडी घेयला दॅट्स इट होय बरी येयला तेच हांवें न्ही दाखयलें विडियोन म्हणल्यार बरी कलेक्शन येयलाय न्ही होय तेच सांगलें हांवें कोण हिंगा युकेनसान चयता येचे तेमी एक पाटी हें माराय म्हूण ह्या दिसांनी रावंड माराय म्हूण तर आतां केक शॉपान वयताय गाईज ओके पावसान भोंवंक लागलाय आज ते बरो सॉलीड पावस आहा तर आतां केक चूज करुया म्हणटा एक धाकटीशी करुया न्ही रे खंयची ती बरी आहा एट लास्ट आमकां ईद लायक जाला गाईज ओके रेड वेल्वेट म्हणल्यार ही बरी आसता पयली पात्रांवन कितें सांगलेलें जाणा मँगो आनी हांवें सांगलें चॉकलेट पूण आतां दोगांयचें न्हू आतां रेड वेल्वेट ओके तर आतां ऑर्डर दिताय आनी मागीर फाल्यां येवन कलेक्ट करतली तुमची केक ही न्ही बूक जाली गाईज ओके तर गिफ्ट जालें केक जालें आतां वयताय घरा म्हणल्यार आतां फाल्यांच या कितें फुडें कितें करपाचें न्ही रे तर वय पावस न्ही बरो झोडूंक लागला ते देखून आमी मातशें न्ही भितर रावलाय आनी हो व्हिडियो न्ही आमी केक शॉपानूच एंड करून सोडटाय ओके आनी आजचो आमचो हो व्हिडियो न्ही लायक जाला जाल्यार लायक कराय शेअर कराय आनी आमच्या चॅनला सबस्क्रायब कराय आनी पोतून मेळया एक न्यू व्हिडियोन म्हणल्यार फाल्यांचे व्हिडियोन आमचे चेडवाचे बर्थडेचे व्हिडियोन ओके टेक केअर एंड बाय